गोंयकारां आनी आमगे फ्रेंड्स आयज आमी वोडका पांच करुया आनी पांच कित्याक आज हो जायत कोणी पार्टी कोताय पयलीं सद्या आमकां एक ते जार जाय आनी जार आतां टॅप आहल्यार आनी एकदम बरो दिसता. आतां वोडका घालया आमी. आतां ऑरेंज ज्यूस घालया आमी. आतां पायनॅपल ज्यूस घालया. आनी आतां लेमन ज्यूस घालया. तुका फ्रेश आहल्यार फ्रेशूय तुज्यान तो स्क्वीज करून घालपा जाता. आतां ऑरेंजीचे रावंड स्लायस करून घालया तशेंच लेमनाचे रावंड करून घालया आनी लायमाचे रावंड करून स्लायस घालया. आतां कितें स्पून कितें घेवन मातशें स्टर करुया मातशें मेळुया तें. आतां पुदिना ओ मिंट लिव्स घालया. आनी आतां आयस क्यूब्स घालया. आनी आतां स्पार्कलिंग सोडा वॉटर घालया. वोडका पांच रेडी. आनी हांव समजता हे भाशेन तुमी पार्टी कोण एन्जॉय जातली म्हणून. व्हिडिओ चोयल म्हूण चडांत चड देव बरें करूं.